नमस्कार सगळ्या गोंयकारांक. हांव आतां सद्या म्हापसा अन्साभाट आसा, म्हापसा पुलीस स्टेशन आसा पळय त्याच्या फाटल्यान. हांगा फाटल्यान हांगा कितें चल्लां फकाणां पळय ती तुमकां आतां दाखयता, पळयात. गेल्या वर्सा हांवें हांगा हे केल्लो व्हिडिओ, अजून तांकां पळयता हांव. पावसान भर पावसान हांगा ते पेपर्स घालपाचें काम चालू आहा मुन्सिपालिटीचें. पळय आमदार हांगासून 1 किलोमिटर आमदार रावता. तर पीडब्ल्यूडी मिनिस्ट्री सीएमा कडेन आहा. सीएमाकूय सीएम न्हिदला. सगळी म्हारगाय वाडयला तुमी, फायनी वाडयलात, सिलिंडर वाडयलात, पेट्रोल वाडयला आनी हे लोकांक हांगा हे दिता तुमी सर्वीस. भर पावसान हांगा काम करतात. हो होणको हांगा केदो व्हडलो पडला तो पळय, पळय पळय के पळय, पांय सुद्दां फूल वयता भितर. आं, आनी हांगा हो हांगा तुमच्या दामार घालपाक तुमकां सामकी भीक लागला गव्हर्मेंटाक. दामार ना घालपाक हांगा पेवर्स घालता, लोकांचो जीव घेवपाक रावला हांगा. गेल्या वर्सा कितकेशे हांगा बारीक बारीक एक्सिडंट जाले, कोण मेलो जाल्यार कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेता? सीएम घेता काय हांगासलो आमदार घेता, तो जोशुआ घेता काय मुन्सिपालिटी घेता? कितें चल्लां हें? फकाणां चल्लां. पळय भर पावसान आतां हें काम करता. हे नवे पेवर्स हाडला हेंचे परत बसोवपाक. म्हणजे एवरी इयर तुमी टॅक्स पेयराचे पयशे लुट्टात हांगा आनी खातात. हेंकां हेंकां हे दिवन, टेंडरां दिवन फकाणां जाल्ली हांगा ही म्हापसान सगळी. सगळ्या लोकांक त्रास हांगा. कितके दीस जाले आतां हे मोडला पेवर्स हांगा आनी पेवर्स घालता परत परत. दामार घालपाक पयशे ना सरकारा कडेन. बाबा तुमी कोण मुन्सिपालिटीचे स्टाफ धाडला कोणी तुमकां हांगा? मुन्सिपालिटीन धाडला? आनी पावस पडटा मरे हांगा, पावसान हांगा उरतले पेवर्स तुमचे? आं, पावसान उरतले पेवर्स? ना, पावस कमी जातलो हांगा उरतले पेवर्स उरतले. बट तूं मागीर तुमकांय कळना, तुमकां अक्कल ना. तुवें थंय बोणे बसलो, तुमकां अक्कल ना. हांगा कितें करता रे? फकाणां करता, लोकां जिवान खेळटात मरे तुमी. नांव कितें तुजें? नांव कितें? प्रकाश. प्रकाश. कोण कोण तुमचो हांगा इन्चार्ज? कोण आहा तुमचो? धाडला कोणी तुमकां? धाडला कोणी रे? सुपरवायझर. कोण सुपरवायझर? कितें नांव कितें सुपरवायझराचें? नांव कितें रे सुपरवायझराचें? म्हणजे एमएचे ऑर्डर आसा न्हू ते. कोण कोण नांव सांग, नांव सांग, कोणी आसूं तो. सुनील मास्तर, वरद मास्तर, दोग जाण आसा न्हू. बट तेका खबर ना कोण गोंय स्वप्नान आसा काय गोंयान काय भायर आहा रे तो गोंयाच्या? खबर ना पावस पडटा तेका तो हांगा? हा, हे पावसान करपाचें काम कितें चल्लां रे? पळय हे चल्लां हांगा, ही पळय ही फकाणां चल्लां हांगा. लोकां वांगडा, जिवा वांगडा अक्षर खेळटा. कितकेशेच एक्सिडंट जाता आयज गोंयभर. हे हांकां कांयच पडलें ना. जिवा वांगडा खेळटात लोकांचे अक्षरशः हांगा. हे कशें खेळटात ते पळयात. लोकांक कळपाक जाय. हांकां परत परत उठून मतां मारतात पळय. हो हे पळय, हे हो रिजल्ट हेचो, एंड रिजल्ट हो. अशे आमचे सोयरे, आमचे कोण कोण फ्रेंड आमचे अशे रस्त्यार पडून मरतात हेंच्या खातीर. हे सुशेगाद आहात थंय, हे व्हडले व्हडले मर्सडीज आनी व्हडले व्हडले गाडयो घेवन भोंवतात. लोकांक हांगा कॉमन मॅनचे बाबडे टू व्हिलरान भोंवतात पळय, तांकां फोंडान घालतात हांगा. भर पावसान करता काम हे. ए काम बंद कर, पावस बंद जावनी. लोकांक फोंडान घालून उठला हांगा. हय, कितें चल्लां तुमकांय कळना? हा, पावसान करता ही कामां? हे पळय आतां जेन्ना हांवें तांकां सांगलें की पावस कामासर काम करूं नाका म्हणून, तेन्ना आतां ते थंय काम हांगा इनकम्प्लीट सांडलां आनी गेला. पळय लोकांक हांगा त्रास जाता. पळय थंय ते वाटेर थोडे पेवर्स काडून दवरला तेंच्यांनी आनी ते वचोन ते पळय तुमकां दिसतले ते फाटसून वचोन थंय ते म्हापसा पुलीस स्टेशनाच्या फुडें वचोन थंय ते रावलात. तेंचे लेबरर कोण आसलेले हांगा ते मुन्सिपालिटीचे, कित्याक हांव आसा म्हाका थंयसून पळयतात ते. आतां आतां ते फक्त रावला हांव वचून केन्ना वयता आनी ते परत काम स्टार्ट करता काय. सो हो हेंचें अशेंच आसा हेंचें. म्हणजे आमकां कितें, आमकां काम धंदो सोडून हेंच्या फाटसून रावचें पडटा. हेंकांच कोणाक हांगा कांय पडलें ना. म्हापसा हेंच्यांनी अक्षरशः अशी रस्त्यार उडयलाय पळय लोकांचो जीव घेवपाक. आतां तेंच्यांनी हें पळय तशें दवरलां सगळें काम आनी ते पळ्ळा. हें पळय आतां, हें पळय लोकांक हांगा त्रास जाता सगळ्यांक. अरे एकदाच सारकें काम करा मरे. दामार घाला एकदां. पावसा पयलीं कामां जावपाक जाय आतां न्हू, पावसान न्हू. हे केन्नाच्यान फुटला हे? पावसाचे कितकेशेच पयलीं हे सगळें मोडलां हांगा, काबार जाला फुटोन पेवर्स. आनी पेवर्स उरचेच ना, तो फुटपाच न्हू, तो रस्तो तो. हे कितकेशेच गाडयो वयता दिसाक हांगा. कितें जिवा वांगडा खेळ. मात तरी चिंता रे, तुमच्या घरा बायल भुरगीं आसतली, तुमची फॅमिली आसतली. हा, तुमचे लोक भोंवता आसतले हांगा. मात तरी चिंता हांगा लोकांक. अशें लोकांक म्हणा, लोकांक अशें ग्रांटेड घेवं नाका. हा, प्रत्येकाचो जीव इम्पॉर्टंट. एक फॅमिली मेंबर घरांतलो ना जावप म्हणजे कितको त्रास जाता न्हू, ते तुमकां कळचें ना. थंय रावलात ते आतां थंय. हय ते थंय फुडें रावला वचून ते थंय तो फुडें पंचर काडटा पळय जंक्शन पुलिसां फाटल्यान, थंय रावला वचून ते आतां उबे आनी थंयसून पळयतात ते. आतां फकाणां चल्ला सगळीं अक्षरशः. आमदारूकय कळना. 1 किलोमिटर रावता मरे हांगासून, कितके फावटी वयता आसतलो मरे दिसाक, तुकाय कळना हें? हा, आमी दाखोवचें पडटा ही कामां तुका. गेल्या वर्सा व्हिडिओ केल्लो हांवें ह्याच कारणा खातीर, परतूय ह्याय वर्सा तीच स्टोरी. हा, तुमच्या बोल्सांतले पयशे म्हणिना तुमी, टॅक्स पेराचे पयशे, प्रत्येक गोंयकाराचे घामा कश्टाचे पयशे, रुपयाची कितें एक चॉकलेट सुद्दां घेता पळय तो टॅक्स भरता तेचे पयशे, गरिबांचे पयशे. हा, फायनी वाडयतात मरे तुमी, सगळी म्हारगाय वाडोवन दवरला मरे तुमी. हा, गरिबांक लुट्टात मरे. ती सर्वीस तरी दिया, एक बरो रस्तो तरी दिया मरे. तो एक आमचो बेजीक रायट मनशाचो, रस्तोय दिवपाक शकना तुमी जाल्यार कितें फायदो रे तुमचो? घरात न्हिदा वचून रेजिग्नेशन दिया मरे आनी घरावर रावात. लोकांक फोनान घालूंक रावो नाका. अशें जायना जाल्यार तुमच्यान कावन्सिलराकूय सांगता, कावन्सिलर जे आसात पळय तांकांय सांगता आनी मुन्सिपालिटीकूय सांगता. मग तुमी मरे लोकां कडेन तुमकां मरे, तुमकां लोकांचें कांयच पडलेलें ना. तुमकां दिसता तुमकां कोण विचार बी ना कसो वचत तर ही परिस्थिती म्हापसान. आनी तो सीएम रावला मरे पीडब्ल्यूडी मिनिस्ट्री घेवन, तूं कितें करताय रे? तूं काय कळना?